नमस्कार सगळ्यांक येवकार. सध्या मी असेंब्लीन आसा आनी तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतली की 12 तारखेच्यान सगळ्यात म्हणजे वर्साचे नवीन वर्साचे पयले जे अधिवेशन जे आसा ते हिवाळी अधिवेशन सध्या चालू आसा आनी आयज ताचो म्हणजे लास्ट डे आसा. 12 तारखेच्यान सुरू जाल्लेले सलग 5 दीस जे आसा ते सध्या अधिवेशन चालू आसा आनी आमचे बरोबर आसात मांद्रे गांवचे आमदार जीत आरोलकर सर. आयज तांचे कडल्यान आमी म्हणजे तांचे कडेन भासाभास करतली. सध्या ते असेंब्लीन आसात आनी आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीतले जे प्रश्न आसा लोकांचे जे प्रश्न आसा ते मांडटात. जाल्यार सगळ्यात पयली सर तुमकां द वॉयस फॉर गोय ह्या चॅनलान तुमकां येवकार दिता. आनी सर सध्या 12 तारखेच्यान असेंब्ली चालू आसा. सगळ्यात महत्वाचे म्हटल्यार म्हणजे तुयेचें हॉस्पिटल आसा ताचो विशय जो आसा सध्या पेडणे आमचो तालुको आसा तातूंत गाजता. सर कितें सांगतले हो विशय तुमी आतां मेरेन मांडला सरकारा कडेन, कितें तुमकां उत्तर आयलां आनी लोकां मेरेन तुमी आतां मेरेन कितें पावयलां? पळय सगळ्यात म्हटल्यार ते इम्पॉर्टंट म्हणटा ते हेल्थ व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी हेल्था विशयी पेडणे तालुक्यान हे हॉस्पिटल जावप खरेंच गरजेचें आहा आनी बेगिनात बेगीन जावपाक जाय. आतां कितलो तेंप जालो पेंडिंगूच आसलें तें आनी जेन्ना हांव आमदार जालो तेन्नाच्यान तें काम सुरवात केलें आनी कंप्लिशनान हाडलें. आयज खंय तरी बाकीचे इतर गोश्टी म्हणजे इक्विपमेंटाचे टेंडर्स ते फ्लोट जाल्ले आहात. परत बाकीचे सकयल ते OPDs आनी हे ते सगळे रेडी आहात आमकां आनी बेगिनात बेगीन सुरवात करपाक जाय. आतां प्रत्येक वर्सा म्हणजे असेंब्ली सेशनाक हांव मांडटालो की हॉस्पिटलाचो स्टेटस कितें कित्याक आमकां गरज आहा. लोक विचारीत आसतात बाबा केन्ना केन्ना त्या प्रमाणे म्हाका उत्तरूय दिताले आनी हे असेंब्ली सेशनानूय म्हाका आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरानूय एश्युरन्स दिला की बेगिनात बेगीन ते स्टार्ट करता म्हणून. आतां ते करता आसतना आमदार ह्या नात्यान म्हाजी जबाबदारी आहा गव्हर्मेंट लेवलीचेर हे करून हाडपाक. पूण ते करता आसतना खंय तरी आमचे स्थानिकूय अवेरनस करताले आनी खरीच बरी गोश्ट कित्याक आपूण आपली म्हणजे एक आमदारूच न्हू पूण एक रिस्पॉन्सिबल नागरीक म्हणून काही लोक आमचे थंयसर हॉस्पिटला खातीर हे करताले, विशय मांडटाले. म्हाजे कडेन खूब फावटी येयले आनी अशें जातालें की आयज फाल्यां म्हणजे खूब तेंप जालो म्हणजे 2012च्यान हें चालू आहा आनी आजून पर्यंत ते खंय तरी कंप्लीट जावंक स्टार्ट जावंक ना. पूण एक म्हणजे खूब जाणांनी कशें आहा थोडे लोक पॉलिटिकली घेतात ते पूण एक्चुली ही पॉलिटिकली न्हू हे खरीच गरजेची गोश्ट आहा आनी हांवूय तितलोच सिरियस आहा. तशेंच आमची पेडणे तालुक्याची जनता आहा ती तितकीच सिरियस आहा की हे बेगिनात बेगीन जावंक जाय आनी जावपा खातीर जाता तितलो प्रयत्न केल्लो आहा आनी म्हाका दिसता ह्यो बेगिनात आमचें हॉस्पिटल तुवें हॉस्पिटल हे इनॉग्रेट जातलें. सर आमी जर आमचे म्हायती प्रमाणे जर पळयलें जाल्यार तुमी म्हाका दिसता आमदार जावचे पयलींच्यान म्हणजे ते हॉस्पिटल आशिल्ले बेश्टेत बांदून, पूण जेन्ना तुमी आमदार जाले तेन्नाच्यान तुमी तेजो इनिशिएटीव घेवन जायत्यो गजाली ज्यो आसा त्यो मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केलो. सो म्हणजे हे सगळ्यो गजाली करपाक तुमकां कितें डिफिकल्टीज आयल्यो किंवा भरपूर म्हणजे त्रास जालोच आसतलो? पळय राजकारणान आसल्या उपरांत राजकीय हे मुवमेंट्स म्हणटात ते घडामोडणी आनी इतर गोश्टी आसता ते चालूच आसता. मागीर ते म्हाज्या लेवलीर आसूं की वयल्या लेवलीर आसूं. सो थोडे डिफिकल्टीज येयले पूण एट लास्ट जेन्ना ठरयता स्पेशली जेन्ना आमी ठरयतात बाबा हे कंप्लिशन जावंक जाय करूंकूच जाय त्या टायमाचेर खंय ना खंय ते मार्गी लागतात आनी त्या प्रमाणे ते जाल्ले आसा. कित्याक फर्स्ट थींग म्हटल्यार जर ती पेंडिंगूच तशीच आसलेली म्हणजे पयलींच्या 5 वर्सांक तशी आसली ती आतांय तशीच आसलेली जाल्यार खंय तरी म्हाका दोश दिवं येता आसले कित्याक हांवें कांयच करूंक ना म्हणून. पूण आतां जेन्ना कंप्लीट जाली, टेंडर्स फ्लोट जाले, बाकीची कामां सुरवात जाली, OPDs रेडी आहात सगळे जाल्यार खंय तरी ते मार्गाक लागला आनी कंप्लिशनाक येयला हे दिसून येता. हे म्हाजें काम. पूण स्थानिकांकूय तशेंच आसलें की केन्ना जातलें बेगीन म्हणजे. आनी दुसरें म्हटल्यार इम्पॉर्टंट आसलें आमकां ते GMC लिंक जाय आसलें. आजून सांगता जेन्ना फायल मूव केल्ली टेंडर आवट जालो तो CHC तुयेत म्हणून आसली. कित्याक हांव स्वता ऑनरेबल आमच्या हेल्थ मिनिस्टरा वांगडा डीना वांगडा सगळ्या वांगडा आमची जेन्ना मिटींग जालें तेणी स्वता म्हाका फायल दाखयली. सो CHC तुये म्हणून फायल मूव जाल्ली. नो डावट आमकां स्थानिकांक आमच्या लिंक जाय, GMC लिंक जाय, म्हाकाय GMC लिंक जाय. तेका लागून आमी आमचे हे डिमांड्स आहा ते आमच्या डिपार्टमेंटाक कन्सर्न डिपार्टमेंटाक घातले. तशेंच आमी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर घातला आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी एप्रूवूय केले आनी ती एप्रुवल हालींच केल्या 8 दीस पयलीं की हे GMC लिंक जावपाचें. आतां GMC लिंक सगळें GMC लिंक म्हणजे कितें? GMC लिंक म्हणजे GMCचे डॉक्टर्स
ओ GMCन जे भुरगीं शिकतात ती थंयसर येवप, तेंच्यांनी थंय प्रॅक्टीस करप, किंवा सिनियर डॉक्टर्स आहात, सर्जन्स आहात ते हांगासर येवप आनी आमकां GMCन फॅसिलिटीज आहा ती हांगासर मेळप, हेका GMC लिंक म्हणटात. दुसरे नर्सीज आहात, आतां नर्सिंग कॉलेजीस आहा, ओ नर्सीज पास आउट जाल्या तांकां थंयसर हें करप, ओ नर्सिंग कॉलेजीची नर्सीज थंय येवप आनी ती तेंच्यांनी शिकप, हेका GMC लिंक म्हणटात. आनी ते GMC लिंक आमी ऑलरेडी केला आनी म्हाका दिसता बाय नेक्स्ट फ्यू डेज डॉक्टरांची ऑर्डरी येतली ट्रान्सफर, म्हणजे GMCचे डॉक्टर्स थंय येतले ट्रान्सफर. हे म्हणजे इतले गोष्टी जातात तेन्ना कळटा बाबा हे GMC लिंक म्हणून. आतां जर थंय सुरवातूच बेश्टी केल्ली, बेडी दवरलेली सुरवात बेश्टी केल्ली आनी CHC तुवें येयली आनी थंय शिफ्ट केली जाल्यार ताका ती लिंक म्हणा नासली आनी येदे व्हडलें हॉस्पिटल बांदून अर्थ नासलो. सो आमी कितें केलां, 100 बेडेड हॉस्पिटल ते 100 बेडेड 100 बेड एकदांच स्टार्ट ना जाता, ते 50 बेडेड पयलीं स्टार्ट करप. कित्याक आयज जर आमी पळयतात CHC तुवें 40 बेडेड हे आहा ते 40 बेड्स आहात, 40 बेड्सांत 11, 12, 13 अशेंच ऑक्युपायड असतात. सो आमी पयलीं 50 बेडेड सुरवात करून ते आमी ट्रायल म्हणटा बाबा खरेंच आनी गरज आहा जाल्यार आनीक 50 मागीर वाडयतले, पूण फर्स्ट स्टेज म्हणटा ती 50 बेडेड हॉस्पिटल करतले. ओके सर, आता तुम्ही सांगला ते प्रमाणे 30 जानेवारी हेजें इनॉग्रेशन आसा आनी फुडलो प्रोसेस केन्ना सुरू जातलो? कारण म्हटल्यार 30 तारखेक इनॉग्रेशन केलें म्हणून जायना, लोकांक एक आनीक आशा आसता की बाबा चला आमच्या पेडण्यान हॉस्पिटल जाता म्हटल्यार आमकां आतां खंय तरी जे कसलेय दुयेंत आसतले तेतून आमी बाबा रिकवर जातली, कितें म्हणजे फुडलो हे केन्ना स्टार्ट जातलो? पळय आतां डिपार्टमेंट म्हाजें न्हू, हांव चलयना, सो हांव डायरेक्टली एश्युअर करना, पूण म्हाका एश्युरन्स मेळ्ळा आनी म्हाका जें सांगलां तें हांव सांगूंक शकता. म्हाजे कंटिन्युअसली टॉक्स आहा. OPDs आहा जे पयलीं 11 OPDs आतां स्टार्ट करतात आमी. OPD स्टार्ट करता ते 11 तेचे ते हेतूंतल्यान ते डॉक्टर्स थंयसर ट्रान्सफर आतां तेंची ऑर्डर येतली. प्लस सिनियर सर्जन प्रत्येक दिसा एक सिनियर सर्जन GMCंतल्यान थंय येतलो. सो आनी बाकीचे OPD जाले, फार्मासी जाले, अदर युनिट सकयले, हे सगळे आमी सुरवात करतात. आतां टेंडर फ्लोट केला तेका टेंडर फ्लोट जे इक्विपमेंटाक केल्यात तेका गॅस पायपलायन आहा आनी कितें ते फर्स्ट फ्लोराचेर आहात आनी ते सगळो प्रोसेस जावपाक आनी एक म्हयनो वयतलो, 1 ते 1.5 म्हयनो सगळो वयतलो, सगळे सेटअप करपाक आनी 1 म्हयनो वयतलो दर. सो ते सेटअप करप, पूण आमी CHC तुवें आहात ते थंय शिफ्ट करनात, हे पयलीं सगळ्यांनी लक्षांत दवरूंक जाय. आतां सगळे जे थंय पेशंट्स आहात, बेड्स आहात ते थंयच आसतले, हांगासर कंप्लिटली फ्रेश न्यू सगळे येतले. सो आतां कितें आतां आमी 6 म्हयने जाले कंप्लीट जावन हे बिल्डींग, 5 वर्सां पेंडींग उरलेली तेन्ना सगळे म्हणजे इलेक्ट्रीक वर्क जावंक आनी इतर गोश्टी सगळे डॅमेज जाल्ले आनी पिड्ड्यार जाल्ले, परत फ्रेश रिटेंडर्स करचे पडले. आनी आतां 6 म्हयने तशीच बिल्डींग जर आतां उरले आनी आनीक 6 म्हयने तशीच उरत जाल्यार कितें जातलें, ते परत पिड्ड्यार जातले, परत टेंडरांक वयतले, परत फुडें धुकलतले. सो हे जावचें न्हू म्हणून खंय तरी स्टेप वायज ते कंप्लीट करप. पूण इतलेंच एश्युअर करता, आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान तेच सांगलां, फूल फ्लॅश लोडेड आख्खे हॉस्पिटल ते जातले आनी ते GMC लिंक जातले, हे CMानूय आमचे एश्युअर केला. सो आमी पाशयास काडपाक जाय की सगळ्या आमच्या स्थानिकांनी की नो डावट सगळ्यांक गरज आहा हॉस्पिटलाची, सगळ्यांक म्हणजे ते हॉस्पिटल जावचें म्हणून कशे भशेन फुल्ली लोडेड GMC लिंक, प्रत्येक तेंचो जो आमच्या स्थानिकाचो डिमांड आहा तेंचो प्रत्येक स्थानिकांनी डिमांड सगळो कंप्लीट जाल्लो आनी फुलफील जातलो. ही म्हाजी जबाबदारी आहा सरकारा कडल्यान ती करून घेवपाची. सध्या सर असेंब्ली चालू आसा आनी असेंब्लीन तुमी खंयचे वेगवेगळे लोकांचे तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसतली, जे लोकांक प्रॉब्लम्स जातात, लोकांचे प्रॉब्लम्स घेवन तुमी हांगा सरकारा कडेन येतात आनी मागीर ते फुलफील जातात. सो खंयचे तुमकां दिसता की तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हत्वाचे विशय आसा जे लोकां मेरेन म्हणजे सगळ्यात पयलीं सरकारा मेरेन पावपाक जाय? पळय सद्या हे असेंब्ली सेशनाची शॉर्ट 4 दिसाची आमकां मेळ्ळें आनी 4 दिसांनी इतके ऑपोजिशनूच बोवाळ घालतात, सो आमकां रुलिंगेन आसून आमकां उलोवपाक मेळना. तरी पूण इम्पॉर्टंट प्रायोरिटीचेर हांवें 0 आवर्साचेर हे केल्लें, आमचे हॉस्पिटलाचोच विशय पयलो घेतलेलो कित्याक तो इम्पॉर्टंट आसलो. आनी खूब जाणांक अजून पर्यंत म्हणजे 0 आवर्स म्हणजे खबर, 0 आवर्स म्हणजे आमी मेन्शनूच करप आसता, तरी पूण आमकां हेल्थ मिनिस्टरान रिप्लाय दिलो. सो ते एक्चुअली रिप्लाय बीन दिवप नासता, आमी फक्त मेन्शन करप आसता. सो तरी पूण रिप्लाय दिवन आमकां तेजो आन्सरूय मेळ्ळो नो डावट. पूण खुबश्यो गोश्टी आहात कॉन्स्टिट्युएन्सीन, खुबश्यो गोश्टी मार्गाकूय लागल्यात.
म्हणजे इम्पॉर्टंट दुसरी गोष्ट आहा ती CRZ. आमकां CRZ कोस्टल बेल्टाक व्हेरी इम्पॉर्टंट, आनी CZMP प्लॅन 2019 बेगिना जावप ते गरजेचे आसले. तो म्हाजो प्रश्न आसलो, पूण आमचे प्रश्न ते ऑपोजिशन आमचे येयनात. पूण हो दुसरो इम्पॉर्टंट आसलेलो विशय. CRZ एरिया आहा ती आमकां म्हणजे आमचे फिशरमॅन्स भाव आहात तांकां खंय तरी बेनिफीट मेळचें आनी न्याय मेळचो जो तांकां त्रास जाता तो. सो असले गोश्टी आहात ते आमी फुडें हेल्यातूच. बाकीचे जे डेव्हलपमेंटाचे पायपलायनीन आहात ते जातलेच सगळे. सो इम्पॉर्टंट आनी एक विशय आसलो जो म्हाजो काल प्रश्न आसलो, दुसरो प्रश्न आसलो आनी पयलोच प्रश्न एक वर ऑपोजिशनांनी सगळ्यांनी चलयलो आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट आसलो कालचो. कित्याक इम्पॉर्टंट हो पेडणे तालुक्या खातीर आसलो आनी जो हांव सदांच आवाज उठयता तो झोनिंगे विशयी. पयलीं आमी झोनिंगे खातीर बोवाळ घातलो आनी म्हणजे म्हणजे हें जायना जालें म्हणून बोवाळ जालो, सगळे जाण रस्त्यार येयले आनी तो मागीर खंय तरी आमच्या ऑनरेबल TCP मिनिस्टरान आयकले आमचे आनी ते आमचे हे जे झोनींग आसले ते कॅन्सल केले. पूण आतां कितें जालां 39A हो सेक्शन येयल्या कारणान वचा ते प्रोविजनल तांकां हे दिल्ले आहा, झोनींग केल्ले आहा कितलेशेच हे आनी 2,36,000 कन्वर्टूय जाल्या. सो आतां ह्यो सद्या म्हणजे विशय आहा तो सारको सिरियस आहा. कित्याक तूं आयज पळयशीत जाल्यार जर आमचे दोंगरूच सगळे गेले जाल्यार फुडल्या 10 वर्सान आमची भुरगीं आहात ती थंयसर उरची ना, थंय रावोंक म्हणजे गांवूच वयतले सगळे. सो आमी खंय तरी काळजी घेवंक जाय. म्हणजे स्लोपी एरियाज जावं शेतां जावं हे खंय तरी झोन चेंज जावंक जायना आनी ताका लागून हांवें ऑनरेबल आमच्या TCP मिनिस्टराक आयज नोटूय धाडला. सगळ्या 9 पंचायतीन रेझोल्युशनां घेतल्यात की आमकां हे झोनींग नाका म्हणून. सो तेंच्यांनी रेझोल्युशन्स दिल्या ते प्रमाणे आमच्या TCP डिपार्टमेंटाकूय धाडला की बाबा प्रोविजनल कितें केल्यात तुमी ना करूंक, खंयचे कन्वर्ट ते सांगा. कित्याक आमच्या स्थानिकां प्रत्येक गांवांतल्या लोकांक कळपाक जाय कित्याक आपल्या गांवांत जाला ते. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी सिरियस सेन्सिटीव इशू आहा ह्यो. अजून पर्यंत बारीक सामान्य लोक अजून ते सिरियसली घेयनात. पूण जेन्ना 10 वर्सां जातलीं तेन्ना जेन्ना दोंगराचेर कॉन्क्रीट जंगलिंग दिसतलें आमकां तेन्ना आमीच रडटले. सो म्हाजी जबाबदारी आहा, म्हाजो रोल हांवें प्ले करप तो हांव करतलो. आतां मागीर स्थानीक कितें म्हणटात आनी स्थानिकाचेर कितें हे आसतलें तें मागीर पळोवया. हय सर, आमी जर मांद्र्यान समज जर पळयलें जाल्यार आतां खंय तरी आमकां दोंगर हे दिश्टीच पडना. सगळ्याक जर पळयलें जाल्यार आमकां बिल्डिंगूच दिश्टी पडटा. सो हातून कोणाचो म्हणजे दोश आमी मानपाचो? कारण म्हटल्यार लोक आसात, लोकांक समजना, लोक आतां पयशांक खातीर खंय तरी ही म्हणजे फुडली जी स्टेप आसा ती घेता. सो लोकांक तुमी कितें सांगतले हाचे बद्दल? पळय, कोण जमीन विकता ताका आमी आडोवंक शकना. तो आपल्या कितें तरी फॅमिली खातीर, भुरग्यां खातीर कोणूय विकता, विकपाक आडोवंक शकना. पूण आमी जेन्ना ती म्हणजे परमिशन्स दितात ऑर कन्वर्जन करतात तेन्ना आमी चिंतपाक जाय बाबा ह्या दोंगराचेर अशें करीत जाल्यार हे स्थानिकांक हांगासले त्रास जातलो. हांव म्हणना की डेव्हलपमेंट करप ना, डेव्हलपमेंट करप, पूण ताका लिमिटेशन आसता. त्या लिमिटान करपाक जाय. म्हणजे तूं फॉर एग्जाम्पल ऑर्चर्ड लँड आहा, ऑर्चर्ड लँडान तूं सर्टन पोर्शन करूं शकता, पूण NDZ तूं करूं शकना, शेतान तूं करूं शकना. सो अशे गोश्टी आसात तेन्ना काळजी घेवपाची गरज आहा. जर हे जर जालें जाल्यार गांवचे गांव सोंपले आमचे आनी आमी रस्त्यार येतले परत. आमचे स्थानिकूच आहा ते लास्ट. आतां फॉर एग्जाम्पल 1 लाख स्क्वेअर मिटर एक भायर नॉन गोवानान घेतली आनी तिणी डेव्हलप केली आनी आपल्या सिटीनूच हे केलें, सेल केलो. म्हणजे तेचे लोक थंयसरले त्या गांवचे लोक येवन हांगा रावतले. आनी आमचो जर गांव जर आहा तो आनी 50,000 स्क्वेअर मिटरान आहा, 1 लाख स्क्वेअर मिटरान जर घरां जाली जाल्यार 1 लाख स्क्वेअर मिटर भायले नॉन गोवन जातले आनी हांगासर 50,000 आमचे स्थानीक जे पिढ्यान पिढे रावता ते जातले. सो मेजॉरिटी तेंची पडटली आनी गोंयकारांचे अस्तित्व म्हणटात ते काबार जातले. येस सर, आमच्या मांद्र्यान म्हणनाका किंवा आमचे फूल जो पेडणा तालुको जो आसा तातूंत जर आमी पळयलें जाल्यार कोस्टल बेल्टाक भरपूर म्हणजे लोक येतात, तशेंच लोकांचे कांय प्रॉब्लम्स आसतले जशें की तुमी मांडला सुद्दां. सो हाचेर तुमी कितें सांगतले? कोस्टल बेल्टा पळय ट्युरिजम म्हणटात ते वाडत आहा दिसान दीस, पूण ते तशें त्या प्रमाणे फॅसिलिटीज आमकां जाय. आतां फॅसिलिटीज करतलो जाल्यार कितें सगळे जाण म्हणटाले फॅसिलिटी जाय, चेंजींग रूम जाय, टॉयलेट जाय, पूण आमकां आतां फॉर एग्जाम्पल मोरजे आमी सगळे म्हणजे चेंजींग रूम, टॉयलेट म्हणजे सगळे फॅसिलिटीज घेतल्यात A to Z, पार्किंग बीन सगळे घेतल्यात. पूण थंयसर सारकें म्हणजे हांव आतां कोणाक दोश दिना, कोण तरी कंप्लेंट घालता, मे बी तो सारको आसात, मे बी डिपार्टमेंट रॉंग आसात, वॉट एवर आयदर. पूण खंय ना खंय आमी एज अ MLA आमी ट्राय करतात, पूण खंय तरी
इश्यूज असे येतात की ते स्टॉप जाता, स्टॉप ऑर्डर हाडटात, बंद करतात, असले गोष्टी जातात. बाकीच्या इतर गोष्टी एनओसी कोण दितलो? बाकीचे प्रायव्हेट प्रॉपर्टीज आहे, प्रायव्हेट प्रॉपर्टीक एनओसी सध्या तरी इतलो डिमांड आहा की कोण इतलो असो कुडकोय दिवचो ना. सो हे गोष्टी आहात हांगासर सगळे शिरकोन उरतात. सो आमकां जाय बरे क्वॉलिटी ट्युरिस्ट येवपाचे कोस्टल बेल्टाक, ट्युरिजम वाडपाक जाय, इकॉनॉमी वाडपाक जाय ट्युरिजम सेक्टरांतली, जाल्यारूच आमचे म्हणजे आमी जर खंयचे म्हणजे पयशां खातीर जर बारीक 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 रूम हे बांदले आनी नाकाल्ले गोष्टी करूंक लागले जाल्यार क्वॉलिटी ट्युरिस्ट येवचे ना. म्हणजे सारके लो लेवलचे येतले जेणे करून आमची सरावंडींग आहा ती पिड्ड्यार जातली. सो आमी क्वॉलिटी ट्युरिस्ट कशे हाडटले तेचेर फोकस करपाची गरज आहा. जाल्यारूच आमचो कोस्टल बेल्ट आहा मांद्र्याचो, मांद्र्या मोरजे हरमल ह्यो वाडटलो आनी हे वाडल्या उपरांतूच आमकां आमच्या लोकांची इकॉनॉमी वाडटली. त्याच प्रमाणे सर आता पळयलें मोपा हांगासर टॅक्सीचो विशय आसा. लोक म्हणजे आमदारां कडल्यान भरपूर एक आशा दवरता की आमचो जो प्रतिनिधी आसा तो आमचे फाटल्यान आसतलो म्हणून, आनी तुमी तशेंच तेंच्या वांगडा रावता सुद्दां. सो आतांच जो विशय जाल्लो मोपा हांगासर म्हणजे मिनटा खातीर म्हणजे टॅक्सीकार खूब बेजार जाल्लेले, ताजेर तुमी कितें सांगतले? पळय मोपाचो विशय आहा तो ऑलरेडी जेन्ना सुरवात जाल्लो तेन्नाच म्हाजे कडेन तेंचे डिस्कशन केलें सगळ्यांनी. आमचे स्थानीक आहा ते टॅक्सीकार भाव म्हाज्या मांद्र्या मतदारसंघाचे आहात तेंच्या वांगडा कंप्लिटली फूल फ्लॅश हांव तेंच्या वांगडा रावता आसता. तेंकां केन्नाच नांव कसले गोश्ट म्हणूंक ना. प्लस म्हाजे कार्यकर्ते जर पळयशीत फ्रंट रोक आहात ते मेजॉरिटीन टॅक्सीकारूच आहात सगळे, आनी तेच सगळे हँडल करतात. आतां ते करता आसतना म्हाजी जबाबदारी आसता तेंकां हेल्प करप, तेंकां सपोर्ट करप. आतां मोपाचो इशू आहा तो अचानक मदींच त्यांनी 5 मिनटाची 2 मिनटां केली आनी मागीर आमी सीएमा कडेन उलयले, डिस्कस केलें, मागीर ते 5 मिनटां परत केली. पूण आतां तेंचो डिमांड आहा, थोड्यांचो डिमांड आहा की 8 मिनटां करप. आतां विशय ह्यो हँडल करप हे आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर करूं शकता, कित्याक आमी डायरेक्ट डिसिजन घेवना. पूण आमी ऑलरेडी सांगला की टॅक्सीकारांचो इशू आहा तो सॉल्व जावपाक जाय. तेंचो मोपाचोच इशू ना, नॉर्मल बाकीचे विशय आहात टॅक्सीचे ते आहात ते व्हेरी इम्पॉर्टंट आहात. आनी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सांगला बेगिनात बेगीन ते हे काम करप चालू आहा तेचेर, आनी एनावन्सूय बेगिनात करतले आनी टॅक्सीकारांक गूड न्यूज जी आहा ती बेगीन मेळटली. सर लँड कन्वर्जन जे करून तुमी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताक सुद्दां तुमी वचून जे आसा ते पत्र सुद्दां दिलें, आनी त्याच बरोबर तुमी एक विनंती सुद्दां केली की TCP मिनिस्टराक की आमी तुमच्या पांयां पडटा की लँड कन्वर्जन जे आसा ते बंद करचें, आमी तुमच्या उपकारान उरतले, हे सगळें तुमी उलयले. पूण जर पळयलें जाल्यार आमचो पेडण्या जे आसा तातूंत लँड कन्वर्जन भरपूर जाता अशें तुमी सांगलां. सो बाबा हें जावचें न्ही म्हणून तुमी पत्र सुद्दां बरयलें. सो हाचेर तुमी कशें पळयता? पळय आमचो ऑनरेबल TCP मिनिस्टर आहा तो सिनियर मोस्ट, म्हाज्यान खूब सिनियर, आनी ताका वास्ट एक्सपिरियन्स आहा. आनी तो म्हाजे म्हणजे हांव जे कितें सांगता ते लोकांच्या तर्फे सांगता, म्हणजे पेडणे तालुक्याचे तेंचे वतीन सांगता. आनी ते डेफिनेटली म्हाजे जे हांव सांगता ते तांकां कळटा आनी ते कळटले, आनी ते म्हाका गॅरंटी आहा की ते म्हाजे आयकतले. कित्याक जे पेडण्यान म्हणजे फॉर एग्जाम्पल खंयचे एजन्सी बीन बसता ऑफिसान आनी ती थंयसर गुगलाचेर पळयता आनी थंयच्या ऑनलायन नाल्यार वॉट एवर तेचेर हेचेर कंप्युटराचेर ते जर करतात जाल्यार तांकां ते ऑन सायड कांय खबर आसना. सो ताका लागून ऑन सायड जर वचत जाल्यार कळटा बाबा आपली कसली जमीन आहा, NDZ आहा की ना, ती तेचेर डिसिजन घेवंक मेळटा. पण इतलेंच सांगता पळय झोनींग प्लॅनाक तर म्हाजें आयकलें तेणी, म्हाज्या आयकलें तेणी कितें खरेंच बाबा पेडण्यांक त्रास जातलो आनी आयकलें. आनी म्हाका दिसता आतां सुद्दां तो म्हाजें आयकतलो आनी म्हाका ना म्हणचो ना, म्हाका निराश करचो ना, आनी 100% पेडणे हे साल्वार जातले, सेफ जातले कन्वर्जनाचे. लोकांनी कांयच भिवपाची गरज ना, कोणाक भिवपाची गरज ना. कन्वर्जन हे नो डावट जंय जाय करपाक जाय, थोड्या प्रमाणात खंय करपाक जाय डेफिनेटली आमी ताका विरोध करनात. पूण खंय तरी पंचायतीकूय कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय, आवा लोकल्सांकूय कॉन्फिडन्स जाय. कित्याक लास्टाक ते गांवांत रावतले आनी गांवकार हे नात्यान गांवांतल्याच लोकांक कितें जाय ते तेंच्यांनी डिसायड करपाचें. सगळेंच जर आमी भायल्या भायर डिसायड करूंक गेले जाल्यार मागीर गांवकारांचो आनी तेंचो व्हॅल्यूच उरचो ना. सो तेंकाय कितें तरी व्हॅल्यू दिवपाक जाय न्हू, दिवपाकूच जाय. सर कालूच एक गजाल घडली ती म्हटल्यार ओटेल जे हॉटेल आसा हरमल हांगासर ते सील केले गेले. ताचे उपरांत खंय तरी आदले जे मुख्यमंत्री आशिल्ले पार्सेकर तांच्यांनी सुद्दां अशें म्हटलें की आमदार जो आसा तो सदांच हांसत उरता. सो हाचेर तुमी कशें पळयता, कितें सांगतले हाचेर? मांद्र्याचो आमदार हांसत उरता, हांसता पळय म्हणटा, हांसून हांसून 3.5 वर्सान खुबशीं कामां केली कळ्ळें. तो 12 वर्सां आसलो आमदार आनी 12 वर्सान 2.5 वर्सां मुख्यमंत्री आसलो.
आमदार आसतना कितलें काम केलें हांव नकळो, पूण तो सिनियर आनी ताका एक्सपिरियन्स आहा, तो मुख्यमंत्री जावन गेला, आमी नवीन आमदार, हांव तेचे कडेन 2दा सुद्दां गेला, आमदार जातकूय तेचे कडेन गेला, मागिरूय गेला, आनी तेचे पेंडींग प्रोजेक्ट्स आहा ताका विचारले, बाबा तुजी पेंडींग फॉर एग्जाम्पल हॉस्पिटल, इलेक्ट्रॉनीक सिटी, हे तेचे कडेन विचारले, तेचे कडल्यान सजेशन घेतलें, कित्याक तेणी सुरवात केल्लें, नो डावट, आनी रिस्पेक्ट दिवपाक जाय, तेका लागून तेचे कडेन वचून तेचे कडेन विचारना, हांव एक सणांक सुद्दां तेचे कडेन वयता, ते म्हणजे केन्नाच मोठेपण येना, कमीपण घेवनूच गेला तेचे कडेन, आनी सदांच फ्रेंडली हात फुडें केला. आतां कशें सगळ्यांचो नेचर तसो नासता न्हू, ऑपोजिटूय तसोच आसूंक जाय अशें न्हू, सो म्हाजें कशें हांव सदांच स्मायलींग हांसत रावता, सो म्हाजी हितून दोश ना, इनबिल्ट ते सगळें. सो थोड्यांक ते वेगळे पद्दतीन दिसता, तांकां ते म्हणजे ह्यो कित्याक आसा म्हणजे जेलसी कशी आसता, ती नो डावट ती करूं न्ही. सो आनी पॉलिटिक्सान कशें आसता, थोडे पॉलिटिक्सान कितले जाणटे जाले तरी ते पॉलिटिक्स म्हटल्यार ते भितरल्यान वचना, ते आसतातूच, आनी त्या पद्दतीन तेंच्या बिहेवियर प्रमाणे ते वागतात. सो ताका कांय हांव आडोवंक शकना. सो कोणें कितें हे स्टेटमेंट केलें कितें ना केलें ताका हांव कांय उलोवंक शकना, पूण इतलेंच सांगता, जेन्ना हांव आमदार आहात म्हाका म्हाजें काम करूं न्ही, काम आतां खंयची गोश्ट जर म्हाजो टर्म सोंपना, 6 म्हयने आसतना मेरेन जायना जाल्यार तुमी दोश दिवं शकतात. मदींच जेन्ना काम कंप्लिशनाक आहा तेन्ना तूं दोश दिवं शकना. सो म्हाजें इतलेंच म्हणणें आहा की कोणूय कितलो सिनियर पॉलिटिशियन आहा, पाशयेंस धरा, अजुनूय सांगता पाशयेंस धरा. आयज मांद्र्यान खंयचें कितें कितें डेव्हलपमेंट जाल्यार सगळ्यांक खबर आहा. डेव्हलपमेंट न्हू, आयज खूब जाण म्हणटात इव्हेंट करता, हे करता, हांव म्हणटा हे येदे व्हडले लिडर सगळे आयला, तेंच्यांनी केन्नाच काय कित्याक करूंक ना. डेव्हलपमेंट लोकां खातीर सुद्दां कितें करपाक जाय न्हू, तो मागीर एंटरटेनमेंट जावं, एज्युकेशन वायज जावं किंवा स्पोर्ट्स जावं, हे खंय ना खंय इनवॉल्व, हे कित्याक करतात आमी, हे कित्याक बेश्टे मजा म्हणून करनात, सगळ्यांक इनवॉल्व करप, सगळ्यांक एकी कडेन हाडप आनी तेंच्या वांगडा स्वता रावप. तुवें आमचो चिल्ड्रन्स डे पयलो आसतलो, हांव ते ल्हान भुरग्यांक एक दीस हांव तेंच्या खातीर दवरता, आनी थंय म्हाजे कार्यकर्ते बी कोणूच आसनात, हांव एकटो आसता तेंच्या वांगडा, आनी म्हाका सगळे म्हणजे मांद्र्याचे सगळे सिनियर आहात त्याच्याहून ल्हान भुरगीं आहात ती चड वळखतात. सो एक म्हाका हॅपिनस, थंय आतां पॉलिटिक्स ना, ती म्हाका मतां काय मारची ना, पूण हांव तेंच्या कडेन इतली जबाबदारी आमदाराची भुरग्याच्या पोतान ते जाणट्याच्या पोतान, आमच्या ज्येश्ठ नागरिकाचो मेळावो जाता, हांव ते म्हणजे 1,500 लोक आसतात, जाणटे आसतात सगळे सिनियर सिटीजन्स आमच्या, तेंचे आशिर्वाद घेता, कित्याक तेंच्यांनी कितलेशे पावसाळे पळयल्यात आनी तेंच्यांनी सकयल्यान पयलींच्यान राजकारण पळयलां ते आयज मेरेन पळयलां. सो तेंचे कडल्यान आशिर्वाद घेवप आनी तेंचे आयकप हे इम्पॉर्टंट आहा. सो हे प्रत्येक गोश्टी, महिला दिन जावं इतर गोश्टी, हे कित्याक करता, सगळे कम्युनिटीक सगळ्या सेक्टरान हांव एकी कडेन हाडटा आनी तेंच्या वांगडा रावता. म्हाका दिसना आयज मेरेन मांद्र्यान वा पेडण्यान जाला अशें. सो हांव ट्राय करता, प्रयत्न करता आनी म्हाका म्हाजें काम आहा तें बरे भशेन करूं न्ही, बेश्टे तुमी हे इश्यूज क्रिएट करूं नाका, म्हाजें काम हांव जाणा कितें करप तें आनी तुका तें सांगता, जेन्ना म्हाजें हें काम चालू आहा, जेन्ना 5 वर्सां टर्म सोंपता तेन्ना 5 वर्सां उपरांत जनता ठरयता, खंयचे पॉलिटिकल लिडर ठरयनात आनी कोणूच ठरोवंक शकना, वोटर्स ठरयतात आनी त्या टायमार वोटर्स ठरयतात. जर हांवें काम करूंक ना जाल्यार वोटर्स वोट मारचे ना, म्हाका भायर उडयतले, दुसऱ्याक हाडटले. हांवें जर काम केलां जाल्यार म्हाका हाडटले. सो हेतून प्रत्येक जाण आपापली ट्राय मारता, मारूं न्ही, कांय फरक पडना. म्हाका खात्री आहा मांद्र्याची जनता म्हाज्या वांगडा आसा. ओके सर, सगळ्यात लास्ट प्रश्न एक तुमकां, तुमी अशें बी म्हटलां की जे बर्ज बाय रोमियो लेन जे 25 जाण मेले, जो इन्सिडंट थंय घडलो तो आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आपूण घडपाक दिवचो ना, सो हाचेर कशें पळयता? पळय, खंयच्या आग्राचेर कितें बांदप हें इल्लिगल आनी डिपार्टमेंट आपापलें काम करता. आमी कोणाक फोर्सफुली कोणाक कितें करूंक लावना वा कोणाचें रिवेंज घेवपाक लावंक ना. कोणाकूय दिसत आसात जाल्यार जे गोश्टी डिपार्टमेंटा ऑर तेंचे कन्सर्न डिपार्टमेंट ऑफिसर्स करतात तेका आमी कांय इंटरफियर करूंक शकना ना. जे आसा ते आसा, ना ते ना. हांव इतलेंच सांगता, म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बर्ज इन्सिडंट जाला तसो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव करूंक दिवचो ना. सो मागीर तें कितें आसूं, कोस्टल बेल्ट हो सांबाळप इम्पॉर्टंट आहा. हांव जाणा सगळेंच 100% सगळें आसना, खंय तरी जे नेगेटीव आहा ते कंट्रोलान हाडपाची गरज आहा आनी ते हाडपाचें काम डिपार्टमेंट सगळे करतात आनी म्हाजो पूर्ण सपोर्ट तांकां 100% एवरी टायम आसतलो. जाल्यार प्रत्येक प्रश्नाची जाप जी आसा ती सरान आमकां दिलेली आसा. आनी तुवेचे हॉस्पिटल आसतले किंवा टॅक्सीकारांचो विशय आसतलो, कोस्टल बेल्टाचो विशय आसतलो, हो सगळो धरून भिवपाची गरज ना अशें सरान सगळ्यांक सांगलेलें आसा. जाल्यार अशाच वेगवेगळ्या कार्यावळीं खातीर, वेगवेगळ्या अपडेट्सां खातीर तुमी पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. म्हाजे बरोबर कॅमेरामॅन केल्विना सयत हांव वर्षा आश्वेकर.
voice for Goy.